हेचो आयज हांवें 10 किलो कोणगां काडले आसा. ही कोणगां म्हणटाय आमकां स्वीट पोटेटोज म्हणटाय आमकां चोय. म्हजें नांव मेल्विन. तुम्ही पळयतात गोवा नेचर रिपेर. आनी आयज न्हू म्हज्या फार्मार हांवें कोणगां काडले आसाय जी स्वीट पोटेटोज म्हणटात ती हांवें काडले कित्याक म्हाका ऑर्डर आशिल्ली. ऑलमोस्ट 10 kg काडले हांवें स्वीट पोटेटोज. तुम्ही पळोवपाक ही हांवें स्वीट पोटेटोज काडले हांवें. हेचो आयज हांवें 10 किलो कोणगां काडले आसा. ही कोणगां म्हणटाय आमकां स्वीट पोटेटोज म्हणटाय आमकां चोय. ओके, ही 10 kg आसा. हे जाग्यार हांवें घातिल्ली कोणगां ही स्वीट पोटेटोज. ह्या जाग्यार सगळें काडले आसा हांवें. ऑलमोस्ट म्हाका ऑर्डर आसा ही कोणगांची. ही स्वीट पोटेटो जी आसा ती म्हाका ऑर्डर आसा, ताका लागून 10 किलो आज काडले आसात. ही फुल्ली लायन जी आशिल्ली ती काडल्या आनी तेमची ही चले ही बारीक बारीक मागीर अजून बारीक बारीक भितर अजून आसाय सारकी उमटायला न्हू जाल्यार आनीकूय भरपूर मेळटली तेंचे चले. ही आतां पोतून लायल्या न्हू जाल्यार पोतून जातली. तशें करून भितर बारीक बारीक भरपूर आसाय तेंचे. एक स्वीट पोटेटो कोणगां ही ओके आतां काडलें 10 kg म्हाका जाय आशिल्लें ताका लागून काडलें हांवें. ओके, आनी तेमची लिव्स ही तेमची वेल जी आसा ना वाल ही तेमची वाल जी आसा ही वाल ही वालां तेमकां हे भशेन कोणगां थंय खंयचे चले न्हू. ही वाल हे वालां कितें जाता हे भशेन कोणगां थंय कळ्ळें. मागीर ही स्वीट व्हडली जाताय चला. आनीक ही तेमची लिव्स हे भशेन आसताय. पानां वानां सगळीं हे भशेन आसता तेमची. ही स्वीट पोटेटोज हांकां म्हणटा स्वीट पोटेटोज. ही हांवें ह्या जाग्यार घातिल्ली आनी ह्या सायडीन ज्या घातिल्ले आसा न्हू हे मोके म्हणटा मोके. हे मोके घातले ते मागीर ऊंच चडोवपाचे. ओके, तेच पोना मागीर कोणगां आसतली. ही कोणगां ऑलमोस्ट 10 kg आसा. ओके, ऑलमोस्ट 10 kg आसा. आनी हांवें आनीक कडेन घातिल्ली आसा दुसरे कडेन दाखयता. हिंगा मुखारी घातिल्ली आसा. हेचे पम्कीन लागले आसा. हे पळयलें पम्कीन. हे पळयलें पम्कीन घातलें. हे अशें हे भशेन मागीर हिंगा ऊंच येतले. ओके, सगळें सकयलूच धाकटे आसुनूच लागले आसा पम्कीन. आनी हे स्वीट पोटेटोज हेतूंतल्यान हेची लिव्स स्वीट पोटेटोची. ही स्वीट पोटेटोची पानां हे भशेन आसा कोणगांची. ही फुल्ल एरिया घातिल्ली आसा हांवें. आनी आतां ही आनीक वाडयतलो. ही फुल्ल एरिया हितून चिपटा बी दिसताय न्हू. ही आतां दुसरी झाड तेजे व्हडले जाले पूण सगळे पोना स्वीट पोटेटोज आसा तेंचे. पोना कितें आसा स्वीट पोटेटो आसा. ही सगळी स्वीट पोटेटो लिव्स पानां चिला न्हू काय दिसता स्वीट पोटेटो पानां ही. कोणाकूय समज स्वीट पोटेटो जाय कोणगां जाय जाल्यार तुमी आमकां कॉन्टेक्ट करूंक शकता. आमी तुमकां अवेलेबल करून दिवपाक शकता कोणगां. आयज म्हाका 10 kg ऑर्डर आशिल्ली स्वीट पोटेटोची ताका लागून हांवें काडली. आनी ह्या जाग्यार वचून घातिल्ली आशिल्ली ती स्वीट पोटेटोज. ओके, ऑलमोस्ट आनी जायत कडेन घातिल्ली आसा डिफरंट ती मुखारी आसा चोय. हिंगा मुखारी घातिल्ली आसा स्वीट पोटेटोज. ओके, हिंगा मागीर फ्लावरींग आसा. मागीर सगळी फ्लावरींग. आनीक ही वेल हांवें ही स्वीट पोटेटो कोणगां जी आसा न्ही तेमची वेल दिसता सगळी हे घास जी आसा ती वेल तेमची कोणगांची जे स्वीट पोटेटो. ऑलमोस्ट 10 kg म्हाका आज ऑर्डर आशिल्ली ताका लागून स्वीट पोटेटो काडले हांवें तेंचे. ही स्वीट पोटेटोज कोणाकूय समज स्वीट पोटेटो जाय आनीक कोणाकूय समज म्हजे फार्मार पळोवपाक जाय जाल्यार तुमी म्हजे फार्मार पळोवपाक शकता. म्हज्या फार्मार हांवें जायते कितें कितें रोयल्लें आसा वेजिटेबल आसा जायते भाशेचे तुमी पळोवचे म्हज्या फार्माक. आनीक हो जो व्हिडिओ तुमी शेअर करचो. हांवें स्वीट पोटेटोज रोयल्ले आसा आनी म्हाका ऑर्डर आशिल्ली स्वीट पोटेटो. तुमी सगळ्यांक हो व्हिडिओ शेअर करचो. म्हजें नांव मेल्विन आनी तुमी पळयताले गोवा नेचर रिपेर.